आयज आमी परत एकदा CCPच्या कमिशनराक मेळपाक येयल्ले आनी कारण म्हटल्यार परत एकदा लास्ट टायम आमी येयल्ले ते म्हटल्यार वर्ड कमिटीज ज्यो फॉर्म करूंक ना जो सेक्शन 41 अंडर कॉर्पोरेशन ऑफ सिटी ऑफ पणजी ऍक्ट 2002 ह्याच्या अंतर्गत वर्ड कमिटीज हे अपॉइंट करपाचे आसता 7 वर्ड कमिटीज अपॉइंट करपाचे आसता हेजो आमी एक लिखीत मेमोरेंडम दिल्लो तेका जाली 6 तारखेक 6 जून 2026 ह्या दिसा आमी दिल्लो कारण ऑलमोस्ट 2 म्हयने क्रॉस जाल्ले की वर्ड कमिटीज ज्यो आसा त्यो तेंच्यांनी कॉन्स्टिट्यूट करूं नासल्यो CCPन आनी ते जावन आतां ऑलमोस्ट 3 म्हयने जाय गेले आनी 3 म्हयने जावन आयज 26 तारीख जाल्ली आसा 26 जून 2026 आनी ह्या दिसा पासून हे जो वर्ड कमिटीज आसा ते कॉन्स्टिट्यूट जाल्ल्यो ना तेकाच लागून आयज आमी आतां सद्याक वचोन जो कमिशनराक आनी एक मेमोरेंडम सबमीट केल्लें आसा आनी तेका परत 7 दिसाची मुद्दत दिल्ली आसा की 7 दिसा भितर तुवें त्यो वर्ड कमिटीज कॉन्स्टिट्यूट करच्यो आतां वर्ड कमिटीज कित्याक लागून हेच्या पयलीं आमी सांगलेलें की ह्यो कमिटीज डेव्हलपमेंटल वर्क जावं बाकीची जी कामां आसा CCP अंडर पडटा तांकां सगल्यांक करपाक जाय आनी तांकां सगळे बेनिफिशियल टू CCP हे पणजी कॅपिटल सिटी आमची आसा तांकां सगळ्या बेनिफिशियल जातली आनी त्या हितून जेन्ना CCP आमी पळयता CCP आयज रुल्ड बाय BJP सरकार आसा तशेंच जो गव्हर्मेंट जो स्टेट गव्हर्मेंट आसा तोय BJPचो आसा आतां लज दिसपाक जाय ह्या BJP गव्हर्मेंटाक कित्याक अजून पर्यंत तेंच्यांनी वर्ड कमिटीज साद्यो वर्ड कमिटीज तेंचे कडेन कॉन्स्टिट्यूट करपाक जायना आनी ऑनरेबल हायकोर्टान म्हाका दिसता हेजी दखल घेवपाची गरज आसा कित्याक गेले ते फावटी असोच इश्यू जाल्लो ऑलमोस्ट 2002 ते 2020 पर्यंत 18 वर्सां सुमार वर्ड कमिटीज अपॉइंट करून आनी तेकाच लागून हायकोर्टान मागीर तांकां डायरेक्शन दिवन त्यो वर्ड कमिटीज अपॉइंट करच्यो पडल्यो आनी परत एकदां आतां करच्यो पडटल्यो आमी जेन्ना कमिशनराक मेळपाक गेले कमिशनरान आमकां सांगलें की अजून पर्यंत ज्यो कावन्सिल मिटींग आसा ती जावंक ना ती कावन्सिल मिटींग जावंक ना त्या कारणाक लागून कॉन्स्टिट्यूट आमी करूं शकना आतां कमिशनर ही जबाबदारी कित्याक घेयना हो एक प्रश्न पडला कित्याक कमिशनरान ही जबाबदारी घेवपाक जाय आसली मेयराक डायरेक्ट करपाक जाय आसलें आनी बाकीच्या कावन्सिलरांक डायरेक्ट करपाक जाय आसलें की जाता तितले बेगीन ह्यो वर्ड कमिटीज घेवच्यो आनी परत एकदां आमी सांगता की ह्यो जेन्ना पर्यंत वर्ड कमिटीज करिना तेन्ना पर्यंत आमी ओगी रावपाचें ना ही BJP सरकार जो आसा हो BJP सरकार फुटींगपणाचे हेजेर चल्लेलो आसा सद्याक तरी तेंच्यांनी ज्या तरेन हांगा पणजे सिटीचे डेव्हलपमेंटाक लागून वर्ड कमिटीज करपाक त्यो करूंक पावना